आमकां कळयल्या प्रमाणे इंडोको फार्मान जो इंटरव्यू शेड्यूल केल्लो तो कॅन्सल केला आनी अशें आसा की जे वेगवेगळे पॉलिटिकल पार्टींनी डिमांड केलो की असो इंटरव्यू जो महाराष्ट्रान करता तो कॅन्सल जावचो असो डिमांड पॉलिटिकल पार्टी कडल्यान जातकूच ह्या सरकाराक जाग आयल्या, कित्याक जो मुख्यमंत्री दिल्ली आनी उत्तर प्रदेश प्रचाराक बिजी आसलो तांकां म्हाका दिसता ऑपोजिशन पार्टींनी जागे करचे पडले. पण कितेंय जावं कशेंय जावं ते जागे जाले हे म्हत्वाचें आनी आज म्हाका दिसता एक बरें स्टेप जाला की ती महाराष्ट्रान रिक्रुटमेंट इंडोको फार्मा करूंक सोदताली ती कॅन्सल जाल्या. पण आमचो सरकारा कडेन डिमांड आसा की सरकारान प्रॉपर जी रिक्रुटमेंट पॉलिसी आसा ती एक फॉर्म्युलेट करची आनी जर कितें आसा जाल्यार ताजो एनफोर्समेंट करचो आनी हे फार्मा कंपनीजांनी त्याच प्रमाणे बाकीच्या इंडस्ट्रीजान 80% जे जॉब आसा ते गोंयकारांक रिजर्व करचे. कित्याक की आज आमी पळयता की फार्मा कंपनी ज्यो गोंयच्यो आसा त्यो उदक आमचें, जमनी आमच्यो, फाल्यां तांचें एअर पोल्युशन जालें जाल्यार तें आमच्या गोंयकारांनी सफर करपाक जाय. इन्फ्रास्ट्रक्चर, पावर इन्फ्रास्ट्रक्चर, इलेक्ट्रिसिटीचो जावं ना जाल्यार फाल्यां रस्त्याचो इन्फ्रास्ट्रक्चर जावं हो बर्डन सबंद आमकां गोंयकारांक सोंसचो पडटा. अशें आसतना अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम दुसऱ्या राज्याचो ह्यो कंपनी कित्याक सॉल्व करपाक वता. गोंयान आमकां खबर आसा सबंद देशान अनएम्प्लॉयमेंट रेट इज हायस्ट आनी अशी परिस्थिती आसतना अशे जॉब जशे की क्वॉलिटी अश्युरन्स, क्वॉलिटी कंट्रोल, मागीर प्रोडक्शन सुपरवायझर जावं जांकां MSc, BSc किंवा M.Pharm, B.Pharm हे क्वॉलिफिकेशन आसता हे गोंयान भुरगे अवेलेबल आसतना, इतले शिकलेले भुरगे गोंयान अनएम्प्लॉयड आसतना दुसऱ्या राज्यांनी जो रिक्रुटमेंट करपाक सोदता त्या गजालीक आमचो कडक विरोध आसा आनी सरकारान सगळे कंपनीचो ऑडिट करचें आनी तातूंत गोंयकार कितले कामाक आसा आनी दुसऱ्या राज्यांतले लोक कितले एम्प्लॉयड आसा हाजो फिगर गोंयकारां मुखार दवरचो.